हॅलो एवरीवन अँड वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आज हांव तुमकां चिकनाची रेसिपी घेवन आयला, ती म्हणल्यार चिकन सुक्का. तर आज आमी पळोवया चिकन सुक्का कशें करतात तें. हें हांवें 1.5 किल चिकन घेतलां. चिकन साफ करून धुवून घेतलां. चिकन मॅरिनेट करपाक थोडें मीठ घालता, 1 चमचो हळदीचो पावडर घालता, 2 चमचे आले लसणाची पेस्ट घालता. ही पेस्ट करता आसतना हांवें कोथमिरीचे दाणे घालून पेस्ट केल्या. हळद, मीठ आणि आले लसणाची पेस्ट चिकनाक बरी लावून घेवपाची आणि हें चिकन 1 वर सुमार मॅरिनेट करपाक दवरपाचें. चिकन मॅरिनेट जाता तो पर्यंत बाकीची तयारी करून घेवपाची. हांवें हांगा 1/2 कप सुके खोबऱ्याचे अशे कुडके करून घेतल्यात. हे सुके खोबरे बरें भाजून घेवपाचें. अशें मातशें ब्रावन जायसर भाजून घेवपाचें. आतां हांवें हांगा 2 कप नाल्लाची सोय घेतल्या. 25 ते 30 लसणीच्यो पाकळ्यो घेतल्यात आनी 1 मोठो कांदो उबो चिरून घातला. आतां ही सोय, लसूण आनी कांदो बरो भाजून घेवपाचो. सोय बरी ब्रावन जायसर अशी भाजून घेवपाची. ही भाजलेली सोय निवळून वांटून घेवपाक जाय. कायल गरम करपाक दवरल्या. आतां हांव तेतून 5 मोठे चमचे तेल घालता. तेल गरम जातकच तेतून 1 चमचो आले लसणाची पेस्ट घालता. पेस्ट तेलान मातशी तळसून घेवपाची. आतां तेतून 4 मोठे कांदे उबे कापून घालता. कांदो बरो मोव जायसर तळसून घेवपाचो. कांद्याचो कलर असो चेंज जायसर आनी सॉफ्ट जायसर तळसून घेवपाचो. आतां 2 टोमाटां बारीक कापून घालता. टोमाटां बरीं सॉफ्ट जायसर तळसून घेवपाचीं. कांदो आनी टोमाट बरें सॉफ्ट जालां. आतां तेतून मॅरिनेट केल्लें चिकन घालपाचें. 1 लिंबाचो रस पिळून घेतला तो घालता. 2 हरवी मिरसांगो अश्यो कापून घेतल्यात त्यो घालता. आतां चिकन बरें मिक्स करून घेवपाचें. गॅसीचो फ्लेम हांवें हांगा हाय केला. हें चिकन हाय फ्लेमीचेर 5 मिनटां अशें तळसून घेवपाक जाय. उपरांत गॅसीचो फ्लेम मिडियम करून हें चिकन धांपून शिजोवन घेता. चिकन बरें शिजून आयलां आनी चिकनाचें बरें उदक सुटलां. आतां तेतून 4 मोठे चमचे गरम मसालो घालता. मसालो तुमी तिखट जाय ते प्रमाणे घालपाचो. 1 चमचो हळदीचो पावडर, 1 चमचो कोथमिरीचो पावडर आनी हांवें ह्यो 2 डब्बू मिरसांगो अश्यो उब्यो कापून घातल्यात. ह्यो मिरसांगो टोटल ऑप्शनल आसा, तुमी जाय जाल्यार घालपाक जाता, पूण ह्यो घातल्यार चिकन सुक्काक टेस्ट बरो येता. आतां सगळे मसाले आनी डब्बू मिरसांग मिक्स करून घेता. भाजून घेतिल्ली सोय आनी खोबऱ्याचें वांटण घालता. हें मातशें हांवें मोटेंच वांटलां. चिकन सुक्काची सोय मातशी मोठी वांटची पडटा आनी हांगा चिकनाची ग्रेवी आमकां सुकी जाय म्हूण हांगा हांवें उदकाचो वापर करुना. चिकनाक हांवें थोडेंशें मीठ घातलां. मीठ तुमी तुमच्या अदमासान घालपाचें. मसालो आनी चिकन बरें मिक्स करून घेता. चिकनाचें पयलीं उदक सुटल्लें आसा, तेतूनच ही ग्रेवी 5 ते 10 मिनटां शिजोवन घेता. चिकन सुक्का तयार आसा. तेचेर ओली कोथमीर कापून घालता. हें तुमी गरम गरम शिता बरोबर किंवा रोटी पराठा बरोबर ट्राय करात. जर तरी रेसिपी आवडली जाल्यार म्हज्या चॅनलाक लायक, सबस्क्रायब आनी कमेंट करात. तुमचो असोच मोग आसूं.